देवाचे वेळी सोरी हांव वेता खुशालकायेसून तोच म्हाका दितोल्या देवाची विश्वास दवरून हांव वेता देवाची विश्वास दवरून हांव वेता तुजो उजवाड मोजेर घाल तूं विश्वासी म्हूण कळय तुज्या ओरची दोंगराची दोयेन म्हाका वाट दाखय देवाचे वेळी सोरी हांव वेता खुशालकायेसून तोच म्हाका दितोल्या देवाची विश्वास दवरून हांव वेता देवाची विश्वास दवरून हांव वेता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगाल भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काळजांत दूख दवरतेल्यांक बोगसांनी दिवच्या तुका बाबान नाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोड पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाल बापा जेजूच्या मोगा खातीर आंकवारपण सांबाळून रक्षाक्षीपणाचो मुकूट जोडूंक तुज्या ओस्कोत भुरग्यांक तूं फावो कोत्ताय तुजे आंकवारी भाग्यवंत आगाताचो आमी आयज वार्षिक समारंभ करता कोश्टां आडखोलींचेर जैत व्हरून आनी निश्कळंकपण सांबाळून मोरपर्यंत खऱ्या भावार्थान ती थीर रावली तिची देख घेवन आनी तिचे विनवणेच्या आदारान निर्मळपण सांबाळूंक आनी शेवट पर्यंत तुका विश्वासी रावून तुजी आनी आमच्या पेल्याची सेवा करूंक आमकां कृपा दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान हेब्रेमांक बरयलेले चिटी वेले वाचप भाव भयणीनो एकामेकाची भाव भयण कशी मोगान जियेयात वाचुड्यांक विराट दिवंक विसरूं नाकात अशें करून थोड्या जाणांनी नोकळो जावन देवाच्या दुतान आपल्या घरांनी घेवन तांचो परामर्श केलो कैदी जाल्ल्या बरोबर तुमी कैदी जाल्ले भाशेन बणकणींत आसलेल्यांचो उगडास करात आनी पिडापीड सोंसतात तांचो उगडास करात कित्याक तांचे भाशेन तुमी आजून संवसारांत आसात सगळ्यांनी लग्नाक फावो तो मान दिवचो आनी लग्नाची बाज खोत नासतना सांबाळची कित्याक पोजड्यांची आनी पर्दवारांची देव नीत करतलो तुमची चाल इमटेपणाची जावची न्हय आनी तुमचे कडेन कितें आसा तितल्यानूच तुमी दादोशी जावची कित्याक देवान आमकां सांगलां हांव तुका केन्नाच सोडचो ना आनी सांचोय ना तर आमी विस्वासान म्हणया सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तर कसली भिरांत मनीस म्हाका कितें करूंक शकता तुमकां देवाचें उतर परगट केलां त्या तुमच्या वडिलांचो उगडास करात ते कशे जियेले आनी वावुरले ते नियाळात आनी तांच्या भावार्थाची देख घेयात जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदांकाल तोच देवाचें उतर हें जाबाब
सर्वेस्पोर मोसो उजवाड तोच मोसो तारोक. आनी एक पावट, सर्वेस्पोर मोसो उजवाड तोच मोसो तारोक. सर्वेस्पोर मोसो उजवाड तोच मोसो तारोक कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पोर म्हज्या जिविताचो किल्लो, कोणाचीच मुखार हांव कांपोना. जबाब, सर्वेस्पोर मोसो उजवाड तोच मोसो तारोक. केदींय लोस्कोऱ्या मोदें मुखार उबी रावूं, म्हजें काळीज गोठ रावतलें. झूज लढाय म्हजेर उपरासल्यार पुरयान थीर आसतलो म्हजो आत्मो. जबाब, सर्वेस्पोर मोसो उजवाड तोच मोसो तारोक. सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय. बऱ्या आनी उदार कालसान उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपले थिरायक लागून पीक दितात ती सुभागी. सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजूचें नांव गाजतालें देखून हेरोड उपरासाकूय ताची खबर पावली. कांय जाणां म्हणत स्नान जातार जुवां मेलेल्यांतलो जिवंत जाला देखून हाचे लागीं विस्मितां जातात. पूण दुसरी म्हणत तो एलिजा, आनीकूय हेर म्हणत तो एक प्रवाद्यांतलो एकलो. तें आयकून हेरोडीन म्हळें, हांवें घुमटी कातरूंक लायलो जुवांव तोच मेलेल्यांतलो जिवंत जाला. तर हेरोडियस नांवाचे आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक आपली बायल केल्ली देखून त्याच हेरोडीन मनीस धाडून जुवांवाक धरलोलो आनी कोडे सांकली बांदून बोणकोणीन घाल्लो. कारण जुवांव हेरोडीक म्हणटालो, तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरल्या तें सारकें न्हय. पूण हेरोडियासाच्या काळजांत ताचो राग शिजतालो आनी ती ताका जिवेशी मारूंक सोदताली. पूण तिका तशें करूंक मेळो नासलें. तो सात्वीक आनी धर्मवंत मनीस म्हूण जाणो जावन हेरोड जुवांवाक भियेतालो आनी ताका राखतालो. तो सांगता तें आयकून फाटीं फुडें सरतालो आनी तरी खुशे मनान ताका कान दितालो. अशें आसतना बरी एक संत सांपडली. हेरोडीन आपल्या जल्माच्या दिसा आपल्या कुंवरान सभावाद्यांक आनी गालिलियाच्या व्हडा व्हडा मनशांक जेवण केलें. आनी त्याच हेरोडियासीची धूव येवन नाचली आनी हेरोडीक आनी तांच्या सांगाती जेवतल्यांक मानली तेन्ना ताणें चेडवाक म्हळें, तुका जाय तें म्हजे कडेन माग आनी हांव तुका दितलो. आनी ताका असो सोपूत दिलो, मागशी तितलेंय दितलो. म्हजे राज वडकेचें अर्द जाल्यार लेगून. ताणें भायर वचून आवय कडेन विचारलें, कितें मागूं? तिणें जबाब दिलो, स्नान दातारा जुवांवाचें शीस माग. वेगी वेगी भितर येवन तिणें अशें मागलें, स्नान दाताराचें जुवांवाचें शीस एका ताटार घालून तुवें आतांच दिल्लें म्हाका जाय. आनी राजा दुखाबरीत जालो. पूण सोपताक लागून आनी पावल्यांक भिडेक पडोवन चेडवाक दिल्लें उतर मोडूंक ताका खुशी नासली. देखून राजान एका चौकीदाराक धाडलो आनी जुवांवाचें शीस एका ताटार हाडूंक लायलें. तांणी वचून बोडखणींत ताची घुमटी कातरली आनी शीस ताटार घालून हाडलें आनी चेडवाक दिलें आनी ताणें आपले आवयक दिलें. हें आयकून ताचें शीस आयलें आनी ताची कूड व्हरून तांणी ती एक समाधीन लिखिपली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हें मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान हेब्रेमांक बरयलेले चिटीन आमकां ही सगळी हो संदेश मेळटा. आमी एकामेकाची भाव भयण कशी जियोंक जाय. आमी वात्सुर्यांक भिराड दिवंक जाय. बोडखणींत आसात तांचो
आनी पिडापीत संस्था तांचो उगडास करूंक जाय. आमचे कडेन कितें आसा तितल्यानूच आमी दादोशी जावंक जाय. वडिलांचो उगडास धरूंक जाय. हें सगळें करूंक ह्या मिसान खेरीत भाशेन आमी मागुया. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता जुआंव बावतिस्ता भाशेन जेजूच्या मोगा खातीर आप बलिदान करूंक आमी सदांच तयार आसूंक जाय. हें करूंक कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो पेटयता. प्रेतुमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो पेटयता. दाखवालेत दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्पोद्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आगाता तुज्या रक्षक शिन्याच्या जैताच्या उगडासाक तुका आमी भेटयता ती तेणी स्विकार कर. रगत वारून आनी आपणाच्या जिविताची तिणें तुका भेटवणी केली ती तुका भोव मानली. तशीच कोतकोतीत काळजान केल्ली आमची भक्तीची भेटवणी तुका मानो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आगाता तुजे रक्षसाक्षिणी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रगत वारून तुजी विचित पदवी दाखयली. हे पोरी तुका गोवाय दिवच्या आमकां तूं गोड कोत्ता आनी अशें तांचे ओस्कोतायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोल संपूर्णायेन परजोळटाय. देखून सर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी प्रितुमे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंसर्गी तुका सोय सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नावी
येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदरी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोळी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavartaco good borgotuya Jesu melo Jesu jibon sara Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईसोगणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बराबर तिका पृथ्वीभोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसेतीच्या पोती सांगता, भाग्यवंत दोळून दुता, भाग्यवंत ताकाता आनी सत्काळी तुका मानवले आमच्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर मंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र सांग, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां गालणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी मोरमाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोळूंदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
सोच येताय आनी रासवत चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेतां. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंत घेवंक आवाज येता. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका व्यंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेजू बऱ्या गवळ्या, जेजू स्वादीक मोल्या, सोळगीतांक तूं देवलोय सोदूंक म्हाका आयलोय. पळय हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली, तुजे थंय व्हर म्हाका पयस सोरूंक सोड नाका. सोड पदवेदारा आनी काकुटकारा देवा, तूं समोग सगळे रचणेक आनी सगळे जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेन आय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेन दासलेली बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, आगाता तुजेर बागिवून रोख साक्षिणीक तुजे सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्टा मर्दान चोयतीवून तुवें केली. आमी सेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दर दिसा आत्मीक सुजान घोट आनी चोयतीवून कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सोडपत पिता देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू मनशाच्या मोगाळा त्याच तुज्या पवित्र काळजा पासून
कोल तूं आमकां मेळ्ळो सारको व्हरतो फळ आमच्या मागण्यांचो आमी सोमेस कोरताय बेट तुझ्या पवित्र काळजांत. मोगाल भाव भयणीनो, मागी वंदाकाताची खुशाल बरी परब तुमकां आवडेता. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.